हांव स्वेना वास गांवांत कुट्टोरची. तुमच्या आदारान सिंगल नंबर वन ह्या स्पर्धेच्या निमण्या भागाक हांव सिलेक्ट जालां. तर तुमी तुमचो मोग आनी तेंको म्हाका असोच दिवचो. आनी आजुनूय म्हज्या कांतार लायक आनी शेयर करूंक ना जाल्यार तें तुमी करचें. म्हज्या कांताराचें नांव भुरग्यांचो फुडार. ट्रावासो म्युजीक हांचे टिमीक आनी तुमकां सगल्यांक हांव कालजांतान दिनवासतां. देव बरें करूं.